आमी आसात म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी भितर. हें आमी जे फाटल्यान पळयतात तें इतलें थीक फॉरेस्ट आसा, इतली दाट जंगल आसा की हांगा आयज दनपारचो टायम आसा, वताचो कड आहा, पूण तरी आसतना सूर्य किरण सकयल पावना, एक खंयच तुमकां सुर्याची किरण दिश्टी पडना, इतली दाट झाडां आसात. अशे तरेची जंगल आमच्या गोंयान आसा आनी ही निसर्ग संपदा आनी ही आमची संपत्ती आमी सांबाळून दवरपाक जाय. म्हणूनच हांगा वाग आसलो म्हणून कांय अजाप ना, कारण अशे इतले तरेचे दाट जंगलान भितर सगळे तरेची जनावरां आनी सगळे तरेचे फ्लोरा एंड फावना हांगा ताका राखण मेळटा आनी ताका हांगा आश्रय मेळटा आनी तो फुडें उरपाक जाय आनी आमी हें जंगल सांबाळून दवरपाक जाय, कारण ह्या जंगलाचेरच आमचो फ्युचर आसा. जर आमी मनीस म्हणून आनी जर आमी हांगा जगतले आनी ही पृथ्वी जर वाचतली जाल्यार हेंच जंगल आमी फुडले पिळगे खातीर दवरपाक जाय. इतले तरेची ही इतली शांत दिसता हांगा, इतली थंड आसा आनी इतलो पक्ष्यांचो किलबिलाट आनी बरी हवा येता. हो प्युअर ऑक्सिजन आमी घेता. इतलो प्युअर ऑक्सिजन आमकां आनी खंयच मेळपाक शकपाना. हें जें आमचें वैभव आसा, आमची संपत्ती आसा, ही संपत्ती आमकां पळोवन बरें दिसता आनी हांगा येवप म्हणजे मनीस कंप्लीट प्रसन्न जावन हांगच्यान वतलो अशे तरेचें वातावरण हांगा आसा. सो आमी हें सांबाळपा खातीर प्रयत्न करया. आमी जरी जंगलान येतले, आमी हांगा हाचो आनंद घेता, तेन्ना सुद्दां आमी ह्या जंगलाक कसलीच इजा जावची ना, हांगा कसलीच हाजेर वायट परिणाम जावचे ना आनी आमचीं पावलां आनी पाऊल खुणां हांगा उरपाना हाजी आमी जतनाय घेवपाक जाय. प्लास्टिकाचो एक पीस सुद्दां हांगा पडपाक जायना. एक म्हणजे प्लास्टीक जंगलान घेवन येवपाकच जायना आनी हाडलेंच जाल्यार परत आमी तें घेवन वचपाक जाय. झाडांक आमी जाता तितले प्रोटेक्ट करपाक जाय. हांगा अशे तरेचे ल्हान ल्हान सूक्ष्म जंतू आनी किड्यां पासून व्हडलीं व्हडलीं जनावरां पासून, कारण आमकां खबर आसा हांगा वाग सुद्दां आसा म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी भितर. इतली आमची जिवन संपदा ह्या जंगलान भितर आसा आनी ती प्रोटेक्ट करप हें आमचें कर्तव्य. तुमकां एक हांगा अशें जर पळयत जाल्यार तुमकां दिसतलें की कितली दोळ्याक प्लिजींग म्हणटा तशें हो क्लायमेट आसा आनी अशे तरेचो हो ही ग्रिनरी आसा हांगा. आनी दाट व्हडलीं व्हडलीं झाडां पासून बारीक बारीक रोंप्यां पर्यंत हांगा सगळे तरेची वनस्पती जगता. प्रत्येकाचें म्हत्व वेगवेगळें आसा. ती जशी गुण्या गोविंदान जे जंगलान रावतात तशी आमी हांगा येवन तांकां कसलीच डिस्टर्बन्स जावची ना हाजी आमी काळजी घेवपाक जाय. अशे तरेची ही म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी